इशू आणि 3 दीस जाले म्हणटा तू इन्स्पेक्शन करता. वॉट रिजल्ट्स हॅव यू फाउंड? 3 दीस म्हणटा 3 दीस न्हू, म्हाका 10-15 दिसां खबर आसतली. कित्याक हांव 3 फावटी हांगासर येयलो. कित्याक आमच्या लोकलान आमचे म्हाका सगळें हें सांगलें अशें जाता म्हणून हांव 3 फावटी येयले आनी पॉयंट टू पॉयंट टील आयज हांव आमची शिंदोडी आसा, शिंदोडीच्यान हांव सारको हे व्हाळांतल्यान चलोन आमी आमचे थोडे भाव आहले आमचे हांगाचे आख्खे फूल टील आमी ज्वारीनगर देखून आमी वचोन हे हो पयलो हो वाडो व्हडलो आसा. आनी पयलीं जाल्यार ही आतां म्हाका डावट पडटा सिवरेज जावपाक शकता. कित्याक कितें थिंग हें इशयलें कितें म्हणटा तेका शेड्या भाशेन सारको दिसता. ती सिवरेज म्हाका अशी डावट आहा. कित्याक आमी पयलें वयर थिंगा हें आसा आमचो STP प्लांट आसा आनी हो STP प्लांट आहा तो म्हाका दिसता ती कॅपेसिटी चड ना. आनी हो पावसाचो जो हें येता उदक येता हें आतां चड येता उदक. आतां ओके गिमाचें एक चलता तें सिवरेज म्हाका दिसता कितें KLD 750 कितें KLD थिंगा इतलें हें उदक घेवपाक मेळटा, सिवरेज घेवपाक मेळटा, उदक घेवपाक मेळटा. तेच्यान वयता ना. हें आतां कितें जालां पावसाचें उदक म्हणल्यार चड जालें तें तितलें तितून सिवरेजीन प्लांटान वचपाचें ना न्हू म्हण तें डायरेक्ट आतां सोडटा. आतां हेकाय तें मेंटेनन्स करपाक तेका डे बाय डे चोवपाक हेंवूय ना. कित्याक म्हाका तिका शॉक जालो. कित्याक म्हाकाय खबर आसना बाबा तिका STP प्लांट आसा म्हणून. जेन्ना हांव तिका सायडीर गेलो तो भितर पडटा सारको आमी तेन्ना पयलो आनी थिंगासर म्हाका दिसता आतां चालू ना तो आतां कित्याक पावसाचें डायरेक्ट तेणी सोडलेलें आसा. आतां हेंच तर आमी कंट्रोल केल्लो पूण कंट्रोल केलें जाल्यार ती कॅपेसिटी ना इतली. 750 KLD हें आसा तेका कॅपेसिटी आसा तेजेन वयर तेका जावपाक लागून आतां हे पावसा इतले हेजेर जावपाक शकना न्हू. पूण हें म्हाका डावट आतां म्हाका हांवें 3 दीस हांव कंटिन्यू भोंवता दोंगरांतल्यान ते फोड्यांतल्यान पळोवपाक. पूण पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता हें चड करून म्हाका दिसता सेवरेज कोणूय आतां म्हणटाले ते भाशेन कोणूय तर हांगासर टँकरान हाडून सोडटा हो म्हाका डावट. हांव ना म्हणना तरी आसतना आमी गोवा पोल्युशन बोर्डाक आमी इन्फॉर्म केल्लें काल तेका आमी सडनली आमी तेका आपयलें पळय सॅटर्डे आनी तेणें टेस्टींग केलां. तेणें टेस्टींग करपाक रिपोर्ट म्हाका विदीन 7 days तेणें दिता म्हूण सांगला. आनी हो रिपोर्ट एटलीस्ट आमकां हो रिपोर्ट येवपाक पासून आमकां मातशें पळोवपाक पडटलो बाबा रिपोर्ट कितें आहा तो. मागीर हांव हेजेर आमकां सोल्युशन काडून बाबा पंचायताक सगळ्यांक घेवन आमी हें डिस्कस करून लोकां कडेन डिस्कस करून आमी हें फॉर्वर्ड करचें पडटलें. कित्याक हो इतलो वास येता घेवपाक जायना. लागीं आमचे लोकल आमचे भाव भयणां आसा घरां आसा थिंग वास येता आनी हे वासाक कितें जावपाक शकता हें जावपाक जायना. ताका लागून हांव जापटचो म्हाका जाता ती भाशेन आमी हो रिपोर्ट मेळलो म्हणटकूच ताचेर आमी एक्शन घेतलें. MLA सरान सांगलें की 7 दिसांनी पयल्या उपरांत जी काय एक्शन घेवची आसा ती हांव पंचायत घेवपाक रेडी आसा आनी म्हाज्या लोकांचो जो कितें प्रश्न आसा तो हांव मिटोवपाक रेडी आसा. मेंबर आनी हे सगळी उदक येता ते वेस्ट येता ते म्हाका अशें करून म्हणल्यार म्हगे लोकांक कांय वायट जावपा नाका. बेगीच्या बेगी MLA नाजाल्यार CM पासून येवन लोकां सेव करपाचें. कित्याक ऑलरेडी नुस्तीं सगळीं काबार जालां. लोकांक अशें करून कांय जायना जावपा बेगीच्या बेगी करपाचें सगळें. आनी सेक्रेटरी सांगून पंचायती कितें करपा जाय तें सगळीं करपा रेडी आसता आमी. थँक्यू. घरा कडेन वयताले पांय म्हाजे 2 यादी मोठी जाले आनी सामकी उलपो लागली पांय सामके. आमी पयलो हांगसर कपडे धुयतालीं कुल्ल्यो पासून खातालीं कितें नुस्तीं पासून खातालीं व्हाळांतली व्हरोन उदक ह्या झाडां बिडां वापरतालीं. आतां पयरची खबर उदकांतल्यान गेली त्या वाटेन न्हू घरा वचून पांय 2 यादी मोठी जाली म्हाजे. आतां हांव येयना वयल्यान सरोन येता हे वाटेच्यान येयना आतां. वास येता वास येता वास मारता वास येता किम्स जाल्या खूब जाल्या. सो तेणी म्हाका फोन मारलो की सर अशें अशें आहा मातशें चॅक करया. सो आमी सर सांगता ते भाशेन 15 दिसां पयले जेन्ना आमचें कॅम्पेनींग चलतालें हांव घरांनी भोंवतालो तेन्ना आमकां दाखोवन दिलें की एक आमचो कृष्णा आसा थंय चड आसा सारको दाट आशिल्लो. आमी ताका फसका काडी मारून पयली जाल्यार ताका वास येतालो पूण उजो पेटनासलो. मागीर आमी ताका सांगलें की तूं एक लेटर MLAक दी, एक हेल्थान दी आनी एक पंचायतीन दी. आनी ते भाशेन कृपेशान आमच्या भावान हाडून त्या पंचायतीन दिले MLA दिले. मागीर MLA दुसऱ्या दिसा येयलो आनी सगळे कडेन वयर चॅक करपाक गेलो. सो चोयले MLA आमी ट्राय करताले आमकां तो पॉयंट मेळपा जाय आशिल्लो. सो आमकां तें सजमना की तें सिवेज ओ तें कंपनीनसान खुंयसान येता जाल्यार. सो आतां कितें जालां सरान आतां स्टेप्स घेतला आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक लेटर करून तें इन्स्पेक्शन करून गेला. पूण
ते रिपोर्ट येता म्हणल्यार हांगा जो वास येता आनी जी आतां नुस्त्या बी ती मरून गेला न्हू ती प्रॉब्लम आसा. सो आमकां कितें आसा हाचेर स्टॉप नोटीस एक पंचायतीन काडपा जाय. आमकां एक सस्पिशन म्हूण सद्या तरी एक होल्ड करून तेजें ऑपरेशन आमी अशें म्हणना की घरांसान येता कोणा कंपनींसान येता जे कोण लागीं आसा सोर्स आसा आमी पंचायत रेडी आसा स्टॉप नोटीस काडपा. आतां सेक्रेटरी कडेन उलयलां हांव. सो आमकां कितें जाय हे लोकांचो जो जीव आसा तो डेंजरान आसा. सो ह्या लोकांक फर्स्ट ऑफ ऑल ते बायलेन सांगले भशेन तिका जें दुयेंस मुखार जातलें तें कंट्रोल जावपा ना. सो हें भुरगीं आसा इस्कॉलाची. सो आमी हें केन्ना जाता तितले बेगीन हें स्टॉप करचें. MLA को मागता जसो तो पर्सनली इंट्रस्ट घेतला तेणें तेच भाशेन हिंगा स्टॉप जावचें न्हू. आयज सान तेजेर इन्क्वायरी स्टार्ट करची. आंतोन बाब तुमचो MLA आयिल्लो. सो तुमचें म्हणणें कशें तुमचें हिसबा प्रमाण कित्याक लागून हें जाता आनी कितें तुमी दिसता तुमकां? थोडी भर तेणें एक्शन घेवपाक एक सांगलात सगळ्यांक जी एक्शन जावपा जाय. हांव डेफिनेटली सरकार आसा आमचो सरकार करतलो एक्शन घेतलो. फक्त हें जें जाता म्हाका इतलें आहा सिवरेजी म्हणून न्हू तितून सायडीच्यान ती ऑयल पळय दिसता ते ऑयलीचेर नाल्यार नुस्त्याक कशें मेलें. सिवरेज आसल्यार म्हाका दिसता नुस्त्या मरपा सारकी परिस्थिती ना. नुस्तें आतां एक नुस्तें एक करबट दिसना. पयलो हांगसर कुल्ल्यो तिगूर आनी वाळयो आनी कितें पळय जितलें आसा धाडी बेश्ट्यो आसताल्यो. आयज एक नुस्त्या दिसना. हेजो अर्थ कितें आहा हांगसर पेट्रोलियम प्रोडक्ट येयले नंतर कित्याक हेजे पयलू जाल्लो इशू आनी तेन्ना पेट्रोलियम जेन्ना पळय देंवताले IOTL म्हणटाले आमचे न्हूच. आतां दोनी कंबायन जावं शकता सिवरेज एज वेल एज पेट्रोलियम प्रोडक्ट दोनी मिक्स जावन आयज हे हो प्रॉब्लम जावं शकता. कित्याक जे तरेन वास मारता पेट्रोलियम सिवरेजीक घुसले नंतर तो ऑटोमॅटीक कुसतलो आनी वास मारतलो. जो शेळो जाल्लो आहा तो शेळो वेगळे तरेचो जो जमनीन नॅचरल शेळो जावपा जाय तो शेळो ना हांगा. सो आयज इतलें दिसता की जे आमदारान स्टेप घेतलां बरें आहा. एक मुखार स्टेप घेवन तेणें ते कार्य करचें आनी जर खरोखरच सिवरेज टँकर्स जर हांगसर सोडटा जायत तांकां धरून हांव भुरग्यांकय सांगता सपोज तुमकां मेळटा कोणी टँकर सोडटा ते जाल्यार इन्फॉर्म करचें ताका आडोवचो इन्फॉर्म करचें ताका लायसन्स कॅन्सील करून लावपाचें. सो हे एक बरें स्टेप आनी हांव मागता की पोल्युशन कंट्रोल जो आमकां आतां रिपोर्ट दितलो तेजे बरोबर ते ऑयल आहा ते ऑयल चॅक करपा सारकी खंयची ही कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आहा तेंचे कडेन ते धाडून तांकां चॅक करून लावपाचें. तेन्ना कळटा पेट्रोलियम प्रोडक्ट येता म्हणून. कित्याक पेट्रोलियम प्रोडक्ट ही कितें म्हणटात सिपेज जी जाता तेंगेली ते फावटी तशें जाल्लें. काय आपल्याला न्हूच म्हणटाले असो उज हे फसका काडी पेटयल्यार उज लागतालो. तुमी पळयलो आसतलो जाय जाण आसतलो तेन्ना रिपोर्टर नवीन आसलो हिरो आसलो. सो तेन्ना तो उज पेट्टालो ते म्हणटा आमगे न्हूच. जेन्ना मोविनान जेन्ना पळय तेमकां धमकी दिल्या आनी तेन्ना तें बंद जालां. आनी अशें सपोज तेंगे जर कितें जात हातून बाबान तांकां धमकी दिवची पडटली नाल्यार सगळे लोकांक घेवन वचपाचें गेटीर बसपाचें. हातून बाब आसतलो आमगेलो कितें हितून दुबाव ना. सो हे तर खंयच्यान तरी एक स्टेप घेवप. पयलीं आमी बोवाळ करूनय कांय फायदो ना. जो पर्यंत रिपोर्ट येयना तो पर्यंत हल्ला गुल्ला करून कांय फायदो ना. रिपोर्ट येवनी रिपोर्टा नंतर आमगे आमदार आहाच फुडली एक्शन घेवपाची. थँक्यू.